बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक हांव फादर स्टीवन पेरेरा सर्व कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम पठयता आनी कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज सद्याकाळाच्या 10व्या हप्त्याचो सोनवार. जुनाच्या 15 तारखेर प्रायवंतांचेर जुलुमे विरोध जागृती दीस तशेंच जागतीक वाऱ्या दीस आचरण करतात. आता आयच्या वांजेलाचेर आमचे मौन आमी कोंसोवया. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 5 ओळी 30 आनी 3 तावन 30 आनी 7 पर्यंत. जेजू म्हणालो, पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां, सोपत घालन दिल्लें उतर मोडी नाका आनी सर्वेस्परा मुखार आण घालन बसयल्लें फारीक कर. पूण हांव तुमकां सांगता, सोपत घालचोच न्हय. आकाशाच्या नांवान सोपत घाली नाकात, कित्याक देवाचें शिंयासण तें. भुमीच्यान सोपत घाली नाकात, कित्याक देवाच्या पांयांची मणय ती. जेरुजलेमाच्या नांवान सोपत घाली नाकात, कित्याक व्हड रायाचें शेर तें. आनी तुज्या माथ्याच्या नांवांनी सोपत घाली नाका, कित्याक एकच एक केस धवो वा काळो करूंक तूं शकनाय. तुमचें उलोवणें जायजे वय वा न्हय हाचे प्रासडीत कितेंय आसल्यार तें देवसारातावन येता. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. जायते पोटी फादर हांवें आंगवण घाली येतगी केल्ली आंगवण फारीक करूंक वेळ जाला हें पातक जाता गी. आंगवण फारीक करूं ना हें सारकें गी. आनी थोडे पोटी मॅगझिनार धार्मीक पत्रांनी साक्ष दिवंक गळाई केल्ल्याक सूप मागता, सुरसुरता अशें छापचें आसता. आनी हाका आदार जावन आयचो वांजेल उल्लेख करचें आयकूंक मेळटा. तर जेजून हांगसर सांगच्या उतराचो नीज अर्थ कितें? बास दिवचे विशयंत, आंगवण घालचे विशयंत, सोपत घालचे विशयंत. भोवन आनी भयणीनो, तुमच्या जिवितांत कोणी तरी दिल्ली बास मोडुल्ली आसा गी? खंडीत आसतली. दिल्ली बास दिल्लें उतर मोडुल्ली घडिता.
आता असले अनुभव कितें जाता? आता दिल्लें उतर मोडचें कोणें एका पोरगवांदासच्या पोरकी मनशान न्ही, भास दिवता कोण? लागशिलो, वळखीचो, विश्वासेचो मनीस, पातयेणेचो मनीस. आनी असल्या मनशान दिल्लें उतर मोडल्या वेळार कितें जाता? दुखता. आनी त्या उपरांत कोणाय एका व्यक्तीचें उतर पातयेवंकूच कश्ट जाता. दुखता मात्र न्ही, ताचे वरवीं मोतीक आघात जाता, घाई जाता, आनी हो घाई गूण जावंक आयकना. त्या उपरांत आमी त्या व्यक्तीक पातयेवंकूच मुखार वचना. त्या व्यक्तीक मात्र न्ही, उपरांत दुसऱ्यांनी भास दितानाय आमकां त्या उतराचेर दुबाव येता. म्हळ्यार एका व्यक्तीन केल्लो विश्वासघात, मोडली भास, त्या उपरांत हेरांक पातयेवंकूच कश्टार घालता. आनी थोडे फावटी कितें जाता की म्हळ्यार आमी आमचे इतल्याक रावता, एकांतपणाक निसरता. म्हळ्यार हेरां संगी उलोवंक वचना, हेरां संगी भरसूंक वचना, हेरां संगी संबंद बांदून हाडूंक वचना, हेरां संगी वेव्हार करूंक आमी उपगता. कित्याक? कशें पातयेवचें ह्या मनशाक? पोरताणें तशें केलां, आकास पातयेवत गी. आनी थोडे फावटी अशें घडटा की ताणें तशें केलां न्ही गी, हांव तशेंच करता पळया. ताणें मोस केला, हांव मोस करता. ताणें उतर मोडलां, हांव उतर मोडटां. आमकांय वांकडी वाट धरूंक प्रचोदन मेळटा. पूण आज जेजू तशें शिकयतना तो कितें म्हणटा आसा? तुमचें उलोवणें जायजे वय वा न्हय, येस ऑर नो. लोक कितेंय करून दी, दुसरो कितेंय म्हणून दी, तो मोडून दी वा दवरून दी, मोस करून दी, करिनासतना रावून दी, पूण तुजें उतर जायजे येस ऑर नो. वय जाल्यार वय, न्हय जाल्यार न्हय. येस ऑर नो. यो म्हणलो शब्द इंग्लिशान ना. यो म्हळ्यार येसाचें वाय आनी नोचें NO सिरसिल्यार यो जाता. ना. जेजू म्हणटा आयदर येस ऑर नो. एकत वय नातर ना. आयच्या वांजलांत जेजू कित्या विशयेंत वा खंयच्या विशयेंत उलयता? आमी दिल्लें उतर पाळचे विशयेंत उलयता. आमी दिल्लें उतर पाळचे विशयेंत. कीपिंग आवर वर्ड. जे कितें आमी उलयता वा जे कितें आमची उतरां येतात ती आमच्या काळजाचें प्रतिफलन जावंक जाय. म्हळ्यार जर म्हज्या काळजांत बरेंपण आसा तें खंडीत जावन म्हज्या उतरांनी झळकता. जर म्हज्या काळजांत अन्नडपण आसा तें म्हज्या उतरांनी दिसून येता. आनी आमच्या उतरां आनी करण्यामध्ये ताळ पडोवंक जाय. उतरां आनी करण्यामध्ये ताळ पडोवंक जाय. तुळवेन सांगणी आसा पळया, पार्ना गुंजी बिर्ना गुंजी म्हूण, वा उलाय वंजी पिदाय वंजी म्हूण. म्हळ्यार आमाल आसतना एक, आमाल
पिरवल्ल्या वेळार आनी एक तशें जायना. आतां एक मागीर एक उलोवचें न्ही, बदलाक आमच्या उतरां आनी करण्यामध्ये ताळ पडूंक जाय तें जेजू सांगता. कित्या खातीर? जर आमी म्हणटा की आमी देवाची भुरगीं, तर आमचें नडतें देवाच्या नडत्या बरें आसूंक जाय. आमचो देव केदींच फटयना. आमचो देव आतां एक मागीर एक उलयना. तो सदांच विश्वासी, तो सदांच प्रामाणीक. तशें आसता आमी ताच्या भुरग्यांनी आमच्या करण्यांनी, नडत्यान, उतरान प्रामाणीकपण दाखोवंक जाय. उतरांनी करण्यामध्ये ताळ पडचें तसलें आमचें नडतें जावंक जाय. आनी केन्ना आमी देवाचें प्रामाणीकपण, विश्वासीपण प्रतिफलन करता तें ह्या संवसाराचे गाय पुसून काडूंक शकता. बायबलाचें सगळीं पानां तुमी उस्तिल्यात जाल्यार सुरवेर तावन आख्रेक पर्यंत देवाचें विश्वासीपण दिसून येता सोड न्हू. देवान केदींच आतां एक मागीर एक उलोवचें दिसून येना. वैगी तशें आसता जर हे विश्वासीपण आमच्या जिवितान आमी पाळटा, करण्यांनी दाखयता, तेन्ना अविश्वासापणा वरवीं जे कितें मनशाकुळाचेर गाय जाल्ले आसात, जावं पुरो आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या इश्टमंत्राचेर, ते आमी गुण करूंक शकता. मनशांतय परतून विश्वास बरवसो उदेवंक आमी कारण जाता. जर आमच्यो उतरांनी करण्यामध्ये ताळ पडटा, तेन्ना हे आमचें नडतें अविश्वासापणा वरवीं जाल्ल्या गायेचेर भलायकेची मुलां पुसूंक साध्य जाता. त्या देखून जेजू म्हणटा, तुमी भास दिवन, सोपत घालन, आण घालन कांय तुमी व्हडलें करचें बरी ना. जर म्हज्या उतराक हांव देवाक मध्यस्थ जावन आपयचें म्हणना, साक्षीदार आपयचें म्हणना, तेंच जेजू म्हणटा तुज्या उतराक आनी करण्यांक ताळ पडोवन दी, आनी तें तुवें दाखोवन दिवचे खातीर आनी एकल्याक, तिसऱ्या मनशाक मदें आपयचें म्हणून ना. आनी असलें प्रामाणीकपण आनी विश्वासीपण देवाक मानता. आनी हाका एक निदर्शन आयच्या पयल्या वाचपांत आसा. अपुर्बाईचें वाचप तें मोठवें वाचप. थंयसर एलिया वेता आसतना एलिशा ताचो पाटलाव करता. आनी हो एलिशा कालें करतालो त्या दाळा, तो 12 बैलांची जोतां घेवन कोसतालो. आनी हो एलिशा म्हणटा, हांव तुजो पाटलाव करता. पूण ताच्या पयलें तो म्हणटा, दय करून पयलें म्हज्या बापायक आनी म्हज्या आवयक उमो दिवंक सोडू, आनी उपरांत हांव तुजे फाटल्यान येतलो. एलिया म्हणटा, जायत वचो, पूण फाटीं ये. एलिया वच म्हणटा, वच परमिशन दिता. पूण एलिशा कितें करता? वचून आवय बापायक विधेय मागून तो फाटीं येता. दिल्लें उतर पाळता. मात्र न्ही, तो कितें करता? आपल्या जोताचें बैल घेवन ताणें तें जीवशी मारलें. आनी ताचें जूं आसलें पळया, ताणें तो जळोवपाक उपयोग केलो आनी ताचें मांस रांदलें.
आनी उपरांत तो उठलो आनी एलिया फाटल्यान गेलो. पळया, जर ताणें ताचें जोत दवरलेलें जाल्यार, बैल दवरलेलें जाल्यार ताका खंय परत्यान ताळणी येती आसली कोणना, परत्यान फाटी येवंक. पूण एलिशा कितें करता, आपणे एलियाचो पाटलाव करता म्हूण सांगला आनी आतां ताचो संपूर्णपणी पाटलाव करचे खातीर अडकळ हाडची कितेंच वस्त आसूं नजो. आतां म्हणसर कांय आसा जाल्यार ताचें बैल, ताचे पाडे आनी ताचो नांगोर. त्या देखून कितें करता, त्या बैलांक तो मारता आनी नांगराच्या उज्यान त्या बैलाचे मांस तो रांदता आनी हेरांक वांडटा. आपणे दिल्लें उतर पाळचे थंय कशें एलिशा त्याग करूंक तयार आसा पळया. 12 बैलां तो घेवन कोसतालो म्हळ्यार तो एकलो दुबळो मनीस न्ही. 12 जोत बैलां आसाची जाल्यार तो एकलो ग्रेस्त मनीस. आनी आतां हे सकड तो त्याग करून आपणे दिल्लें उतर पाळूंक तयार आसा. पळया, प्रामाणिकपण म्हणजे हाका, विश्वासीपण म्हणजे हाका. जेजू आज असलें विश्वासीपण, प्रामाणिकपण आमचे तावन आशेता. मोगळे जेजू, म्हजे तावन केदाळाय, वय आसचें वय जावं दी, न्हय आसचें न्हय जावं दी. ही कृपा म्हाका दी. भोवनो न्ही बडिनो, एलिशान एलियाचो पाटलाव केलो आनी त्या मुखांतर एलियाच्या देवाक ताणें आपणाचो सर्वस्व जावन घेतलें. आनी तोचो विशय आयच्या किर्तनांत आमकां आयकूंक मेळटा. किर्तनाचो श्लोक आसा, सर्वेस्परातून म्हजें दायज. एलिशान एलियाचो पाटलाव करचे मुखांतर देवाक ताचें दायज करून घेतलें. आमी देवाच्या दायजाक वेंगच्याक आदार मागून ही कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्परा तुंच मुजें दायज. सर्वेस्परा तुंच मुजें दायज. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा म्हज्या, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटां, तुंच म्हजो धनी, मुजें दायज आनी मुजें पिवन पात्र. म्हज्या जिणयेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. सर्वेस्परा तुंच मुजें दायज. म्हाका बूत सांगतल्या सर्वेस्पराक हांव दिन वाचतां. रातीचें पर्यांत म्हजें अंतस्करण म्हाका ती उगडासाक हाडटा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हजे उजवेशी आसा तर हांव केदींच हालचो ना. सर्वेस्परा तुंच मुजें दायज. देखून म्हजें काळीज उल्लासता, म्हजो आत्मो दादोसकायेन उमाळटा. म्हजी कूड लेगून सवस्कायेन जियेता. कित्याक तूं म्हाका पाताळांत सांचो नाय आनी म्हाका तुजे विश्वासी भक्ताक कुसडाय देखूंक दिवचो नाय. सर्वेस्परा तुंच मुजें दायज. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान कुर्सार उमकळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार,
वर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतां आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतां. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टा आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्या. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतां. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन जॅनेट गोन्साल्वीस बीजे मंगळूर तावन, हायविल पिंटो कुवेट तावन, प्रिन्सन वेगस तालपाडी तावन,
सेव्हरीन मेरी डिसोजा US तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. देवदीन बोनी डायस कारवार तावन डेनिस डिसोजा कळ्ळिगे बंटवळ तावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.